बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. इजाया प्रवचनाचो ग्रंथ अवस्वर 30:21 वळ आमकां सांगता, जावं तूं उजव्याक वेताना जावं तूं दाव्याक वेताना, तुजे फाटल्यान तुजे कान ही उतरां आयकतले, हीच ती वाट तिचेरीस चलोवन वच. मोगाच्या भाव भयणीनो, देव आमकां ताच्या भुरग्यांक जिविताच्या वाटेन चलोवन व्हरूंक आशेता आनी बोपय सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सोमी आमचे मदें हजर जावन आमकां ताच्या जिविताच्या वाटेन चलोवन व्हरता. हे वळखून घेवन बोपय सक्रामेंतान जेजूत आमी स्वागत करून गावया गीत आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंताक भक्ती मनान खालत्या काळजान करतांव ताका नमान. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको A22 पान संको 31 पेज नंबर 31 हिम नंबर A22. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता, आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता, भक्ती मना खालत्या काळजा भक्ती मना काळजा करतां तुका नामा, करतां तुका नामा. सोमी जेजू तुझे आजारपण या बोपय सक्रामेंतांत आमी वळखून घेता. तूं संवसाराचो उजवाड जावन आसाय. म्हजे शशी येता तो केदेंच काळोखान सलसना म्हूण सोम्या तो म्हणटाय. तुजो उजवाड स्विकार करूंक आमी तुजे सरशी येता. सर काळोखाच्या सक्तीचे जैत व्हरोंक तुजे कृपा मागोवंक आमी तुजे सरशी येता. संवसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावसो, समाधानेसो प्रकाश पाकोसो. संवसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावसो, समाधानेसो प्रकाश फांकोसो. तुका मेळोंक आशेतां आत्मीक सकत लालेतां, तुका मेळोंक आशेतां आत्मीक सकत लालेतां. एक दिसा भोगूंक शांती आमी यात्रेतां. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता, आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता, भक्ती मोना खालत्या काळजा करतांव तुका नमान. भक्ती मोना भक्ती मोना खालत्या काळजा करतांव तुका नमान, करतांव तुका नमान. हालेलुया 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 हाले हालेलुया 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 हाले हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया
Hallelujah, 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 hallelujah. Soumya Jesu, आमचे पासोत या बोपोय सक्रामेंतान तूं हजर जालाय. दैवीक उजवाड तुजो आमचे तूं फंकोन आसाय. आमकां हर एकल्यांक तुजे सरशी तूं आपयताय, कित्याक तुज्या उजवाडान आमकां तूं बरोवंक आशेताय. सोम्या सबार पुटी आमच्या जिवितांत आमी तुजे सरशी येवन तुजो उजवाड घेवच्या बदलाक संवसारा फाटल्यान वचोन चलवल्या. तुज्या वाटेन समकोवच्या बदलाक आमची वाट धरून आमी गेल्या. पूण सोम्या आमचेर वरती दया काकूळ दाखोवन तुज्या वाटेक आमी फाटी येवच्याक तूं आमकां आपयताय. आनी ह्या पासत तुजे दैवीक उतर तूं आमकां दिताय. तुज्या उतरां थंय आमच्या जिवितांत आमी वाट सकून गेल्या तरी परत्यान फाटी येवचे भाग आमकां तूं फोव करताय. तुजें उतर आमच्या काळजांत जगोवन दवरून जिविताच्या वाटेन समकोवंक तूंच आमकां सदांच तुजी कृपा आनी आदार दिताय. ह्या पासत सोम्या आयच्या दिसा तुका आमी अर्गां दिता, तुका आमी वाखणटा आनी सबार पुटी आमच्या जिवितांत तुज्या उतरा प्रमाणे चलनासतना आमची वाट धरून आमी गेल्ल्या पासत सोम्या आयच्या दिसा आमी तुजे लागीं बोगसाने मागता. आमची जबाब सोम्या आमकां बक्षी, सोम्या आमकां बक्षी. पवित्र पुस्तक तुजो पुस्तक म्हणून नेना जाल्ल्याक सोम्या आमकां बक्षी. तुज्या दैवीक उतरांक गमन दिनातल्याक सोम्या आमकां बक्षी. हें जिवीत दिवचें उतर दिसपरतें वासिनातल्याक सोम्या आमकां बक्षी. तुजें उतर ध्यान करूंक मौन करिनातल्याक सोम्या आमकां बक्षी. पवित्र पुस्तकाक फावो तो मान दिनातल्याक सोम्या आमकां बक्षी. तुजें उतर आयकोंक आमचें काळीज धारून केल्ल्याक सोम्या आमकां बक्षी. तुजें उतर जिवीत दिवचें म्हूण विसरल्ल्याक सोम्या आमकां बक्षी. तुजें उतर उजवाड फांकोवचें म्हणून नेना जाल्ल्याक सोम्या आमकां बक्षी. तुजें उतर आयकोन त्या परी जेनातल्याक सोम्या आमकां बक्षी. सोम्याच्या उतरां थंय आमी सदांच संतोश पावता. किर्तनकार सांगता, किर्तन 119 70 आनी दुसऱ्या वळींत, Psalm 119 verse 72. रुपया भांगाराच्या हजार नाण्या प्रास तुज्या तोंडांतलें धर्मशास्त्र म्हाका चड मोलादीक. रुपया भांगाराच्या हजार नाण्या प्रास तुज्या तोंडांतलें धर्मशास्त्र म्हाका चड मोलादीक जावन आसा. देवाचें उतर मोलादीक तें उतर. त्या उतरां थंय आमी संतोश पावया. गावन हें गीत आनंदिसुवेनु देवा ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ ಧ್ಯಾನಿಸುತ್ತಿರುವೆ ನಾನು ಹಗಲು ರಾತ್ರಿ ದೇವ. ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ.
ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವಾ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ, ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವಾ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ. ಧ್ಯಾನಿಸುತ್ತಿರುವೆ ನಾನು ಹಗಲು ರಾತ್ರಿ ದೇವಾ, ಧ್ಯಾನಿಸುತ್ತಿರುವೆ ನಾನು ಹಗಲು ರಾತ್ರಿ ದೇವಾ. ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವಾ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ, ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವಾ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ. ಬಂಗಾರಕ್ಕಿಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯ ದೇವಾ, ಬಂಗಾರಕ್ಕಿಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯ ದೇವಾ. ಅಪರಂಜಿಗಿಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯವು, ಅಪರಂಜಿಗಿಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯವು. ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವಾ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ, ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವಾ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ. ದಾರಿಗೆ ದೀಪದೇವಾ, ಬಾಳಿಗೆ ಬೆಳಕು ನನಗೆ, ದಾರಿಗೆ ದೀಪದೇವಾ, ಬಾಳಿಗೆ ಬೆಳಕು ನನಗೆ. ನಾನಂದದಿಂದ ದೇವಾ ನಾ ನಡೆಯುತ್ತಿರುವೆ ದೇವಾ, ಆನಂದದಿಂದ ದೇವಾ ನಾ ನಡೆಯುತ್ತಿರುವೆ ದೇವಾ. ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವಾ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ, ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವಾ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ. ಧ್ಯಾನಿಸುತ್ತಿರುವೆ ನಾನು ಹಗಲು ರಾತ್ರಿ ದೇವಾ, ಧ್ಯಾನಿಸುತ್ತಿರುವೆ ನಾನು ಹಗಲು ರಾತ್ರಿ ದೇವಾ. ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವಾ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ, ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವಾ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ, ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ, ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ. मुगाच्या भावनो भनिनो आनंदिसुवे नानु ई निन्न वाक्यदल्ली म्हणून आमी सम्याक सांगले. तुज्या त्या उतरांतय हांव संतोष पावता, आनंद पावता. कित्याक तुजें उतर म्हाका उसवाड, म्हाका दिवो, म्हाका भांगारा प्रास, या मोलादीक वस्तू प्रास, सर संपत्ती प्रास ते चड मोलादीक जावन आसा. हे जाणा जावन किर्तनकार आमकां सांगता. किर्तन 119 या किर्तनांत अवस्वर 11. तुजेर पातक करिना जावंक तुजे उतर म्हज्या काळजांत बाळगून दवरता. तुजेर पातक करिना जावंक तुजे उतर म्हज्या काळजांत बाळगून दवरता. I treasure your word in my heart
म्हूण थंयसर बरयल्लें आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. इंग्लिशांत तो शब्द ट्रेजर म्हणलो शब्द थंयसर उपयोग केला. कित्याक म्हळ्यार ट्रेजर म्हळ्यार शब्दाक अर्थ जाता जें कितें भोव मोलादीक जावन आसा तसलें. ह्या वर्ब रुपार थंयसर उपयोग करता आसतना तो शब्द जें कितें आमी सांबाळून दवरता, केअरफुली गार्डेड, तें आमी आमच्या तावन ते पयस वचोन नजो या ते कोणी सोन काडून नजो या नाश जावन वचोन नजो म्हणल्या खातीर भोव जतनायेन आमी सांबाळचे तसले ताका आमी ट्रेजर म्हणटा. या अनेक अर्थ जावन आसा. आय ट्रेजर समथींग म्हणटा आसतना तसो अर्थ जाता केअरफुली अँड कॉन्स्टंटली रिमेंबर्ड. परत परत आमी तसो उडास करता, काही कडेन दोन विसरोन सोडिना, बगार परत्यान परत्यान आमी उडास करता, ताचे विशयान आमी जतन घेता. तो अर्थ जावन आसा. तशेंच काळीज म्हणलो तो शब्द मोगाच्या भावा भयणीनो पळयत पुस्तकांत ताका गुंडायेचो अर्थ जाता आमच्या चिंतपाचे कितें सकट आमच्या जिवितांत चिंतपाची सकत आसा ताका मात्र न्ही, आमी सो दिसपरते आमी करचे निर्धाराक आनी आमच्या जिविताची एक ध्येय कितें आसा, ध्येय या उद्देश कितें आसा ते सकट सांगाता घालून ताका काळीज म्हणलो शब्द पळयत पुस्तकांत उपयोग जाता. हार्ट म्हणल्या शब्दाचो अर्थ जावन आसा आय ट्रेजर युअर वर्ड इन माय हार्ट. म्हळ्यार फिजिकल हार्ट न्ही, आमच्या म्हज्या चिंतपाच्या सक्तेंत, म्हज्या निर्धार घेवच्या त्या सक्तेंत, म्हज्या भोगणांत आनी म्हज्या जिणेच्या उद्देशांत हें तुजें उतर हांव म्हज्या काळजांत सदांच दवरता म्हूण सांगता. मोगाच्या भावा भयणीनो, सोंप्या रितीन सांगचें जाल्यार असो अर्थ ह्या उतरांचो अर्थ जावन आसा की अलाविंग गॉड्स वर्ड टू शेप वन्स एंटायर लायफ. सगळें आमचें जिवीत देवाच्या उतरांत थंय आमी बांदून हाडचें म्हूण सांगीत आमी कोंकणीन सांगचें जाल्यार देवाच्या उतरांत जिणेक एक रूप दिवचें जावन आसा. देवाचें उतर आमच्या काळजांत बाळगून दवरचें. गेल्या त्या आयतारा दिसा मोगाच्या भावा भयणीनो आमी देवाच्या उतराचो आयतार संभ्रमलो. तिसरो आयतार सद्या काळाचो आमकां बापा फ्रांसिसान उलो दिल्लो आसा देवाच्या शब्दाचो आयतार जावन तो संभ्रमिजे म्हणून. आनी आमी ते हर एक वर्सा करता कित्याक देवाचें उतर खरेंच आमच्या जिविताची दिशा आमकां दाखोवन आसलें तें उतर जावन आसा. त्या उतराचेर आमी आमचें जिवीत बांदून हाडटा आसतना आमी केदेंच वाट चुकोवन वचना. जिणे दिशा आमची सारकी आसता मात्र न्ही, आमच्या दिसपरता जिवितांत आमी करचे ते हर एक निर्धार देवाच्या त्या योजना प्रमाणे, देवाच्या कुशे प्रमाणे आमकां करूंक साध्य जातात. तर मोगाच्या भावा भयणी आमी आज समजूंक प्रयत्न करया कित्याक देवाचें उतर हांवें म्हज्या जिवितांत बाळगून दवरूंक जाय. पयत पुस्तक आमकां सांगता, आतां आमी आयकलें देवाचें उतर, तुजे विरोध हांवें फातक करिना जावच्याक तुजें उतर हांव बाळगून दवरता म्हणटा किर्तनकार. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी पळोवंक जाल्यार आमकां सबार संगती फातकाक वायटाक व्हरतात. आमकां कितें करूंक नाका, कितें बरें आमकां करूंक जाय तें आमी सबार पटी करूंक शकना, कितें वायट आमकां करूंक नाका त्या संगतेचेरच आमचें मन परत्यान परत्यान व्हरता. म्हणजे मोगाच्या भावा भयणीनो, एक सकत आमच्या भितर आसा, पातकाची सकत ती आमच्या मुखांतर असलें काम करयता म्हणटा सांत पावल रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 7:15 वळींत. हांव म्हाका कितें जाय तें करूंक शकना, बगार कितें म्हाका करूंक नाका तेंच परत्यान परत्यान करता जाल्यार हें पातक म्हजें तें वस्ती करता आनी तें म्हज्या मुखांतर करयता. आनी ह्या सक्तेंत हांव मोगाच्या भावा भयणीनो आमी भायर येयत तर आमच्या जिविताचेर आमी संपूर्ण नियंत्रण जोडूं जाय. तर जेदों पातक आमचेर आमचे ते वस्ती करता ते पातक आमच्या जिवितांत नियंत्रण चलयता. जर आमी आमच्या जिविताचेर नियंत्रण चलयत तर आमी देवाचें उतर काळजांत जगोवन दवरची गरज आसा म्हणून पयत पुस्तक आमकां सांगता. ताका लागून
पवित्र पुस्तकाचे ते देवाचे उतर दैवीक संदेश आमच्या काळजांत आमी स्वीकार केल्ल्या वेळार आमचे अंतस्करण थंयसर उजवाड येता, अंतस्करणां उजवाड येता, नातल्यार क्रमेन अंतस्करण आमचें धाड्डे जावन वता आनी मरोन वता. अंतस्करण सदांच जागे दवरी तर एनलायटनिंग आवर कॉन्शियन्स इज नेसेसरी इन ऑर्डर टू फॉलो द लॉर्ड. त्या देखून मोगाच्या बाबतीन पयल्यान पयलें आमचें अंतस्करण आमी जागे दवरचे खातीर देवाचें उतर आमी बाळगून दवरचें जाय. किर्तन 19:8 वळींत आमकां तेंच उतर आयकूंक मेळटा. तशेंच मोगाच्या बाबतीनो कितें खोट्यो वाटो आसात, फटकिरो वाटो आसात, ते वाटो कितें म्हूण आमी समजचे तरी देवाच्या उतराची ती जाणवाय आमकां जाय जाय. देवाचें उतर आमकां स्वस्थ कळीत करता कसले वाटो सारके वाटो न्ही, ते फटकिरे वाटो जावन आसात. एक्सपोजींग द फॉल्स पाथ्स, सबार फटकिरे वाटो आमच्या मुखार आसात मोगाच्या बाबरीनो, आनी आमकां देवाच्या उतराची सारकी जाणवाय समजुनी ना जाल्यार सुलाभायेन ते फटकिरे वाटो आमी धरता. कित्याक सगळ्या संवसारांत पळयता हर एकलो त्या वाटेन वेता जाल्यार हांवें कित्याक वचोन वचो म्हणलें चिंता मोगाच्या बाबरीनो आमच्या मतीक येवन आमी फटकिरे वाटो धरता. तिसरें मोगाच्या बाबरीनो कारण जावन आसा तराच्या थाळण्याचेर तेंते सवाचेर जैत व्हरूंक आमच्या जिवितांत आमी देवाचें उतर सदांच आमच्या काळजांत जगोवन दवरची गरज आसा. सांत पौल एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत 6:17 वळी ते आमकां सांगता देवाचें उतर ते दोंदरेची थालवार जावन आसा, ते तुमच्या हातांत तुमी घेया, तुमचे ते तुमी घेया आनी हर एक वायटाचेर तुमी जैत व्हरूंक शकतल्यात म्हूण तो आमकां सांगता. पवित्र सभेची शिकोवन मोगाच्या बाबडीनो कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च ह्या दिशेन आमकां सारकी समजून दिता. 1609-8 ह्या नंबरांत आमकां सांगलेलें आसा इग्नोरन्स ऑफ क्रायस्ट अँड हीज गॉस्पल इज इग्नोरन्स ऑफ ट्रूथ अँड इग्नोरन्स ऑफ ट्रूथ अबावट आवर सेल्स. आमचे सुविशयांत कितें सत आसा तें आमी जाणा जावंक शकना जेद्वा पवित्र पुस्तकाची खरी वळख आमकां ना. पवित्र पुस्तक मोगाच्या बाबडीनो आमची खरी अस्मिताय कितें जावन आसा म्हूण आमकां सांगता. देवाच्या दृश्टेंत आमी नीज जावन कोण जावन आसा म्हूण आमकां समजयता. मात्र न्ही त्या रितीन ह्या संवसारांत आमी जेवचे खातीर तेच देवाचें उतर आमकां खरी वाट दाखयता. तर मोगाच्या बाबडीनो आज कृपा आमी मागया ह्या आराधनाच्या वेळार देवाचें उतर आमच्या काळजांत सदांच आमी जगोवचें पसत. देवाचें उतर आमी आयकत आसतना या वाचता आसतना त्या उतरांत आमकां उगडाप जावचो संदेश कितें आसा, सम्यान आमकां दाखोवची वाट कितें आसा, त्या वाटेन आमी दिसपट्टे समकोवच्याक आ सम्याचो आदार मागया. देवाचें उतर आमच्या जिवितांत उजवाड जावन दिवो जावन आमी ते स्विकार करूंक सम्याचो आदार आमी मागया. सांत पौलान तिमोथीक बरयल्ल्या 2 पत्रांत सांगचे प्रमाणे 3:16 वळींत कितें आमच्या जिवितांत करेक्शनाची गरज आसा, कितें आमच्या जिवितांत आमकां सत्रायाची गरज आसा, कितें तिदवणेची गरज आसा, कितें आमच्या जिवितांत आमकां तरबेतीची गरज आसा, ते सक्कड देवाच्या उतरांत हांवन आमी दिसपट्टे जरच्याक आज सम्याचो आदार मागया. एकडे बोर मौन रावून देवाचें उतर आमच्या काळजांत जगोवन दवरूंक कितें आमकां अडखळ हाडटा ते हर एक ह्या वेळार सम्या समोर आमी दवरया. वचन तेरा प्रभु जीवन की ज्योति है, वचन तेरा है गुरु अनंत जीवन है. तुझे उतर सम्या दिवो म्हज्या मेठांक, उजवाड म्हज्या वाटेक म्हूण स्विकार करूंक आनी त्या उतरांत जिवीत सोडूंक म्हाका कृपा दी म्हणून ह्या वेळी सम्या लागीं आमी मागया. वचन तेरा है प्रभु
जीवन की ज्योति है, वचन तेरा है गुरु, अनंत जीवन है, वचन तेरा है प्रभु, जीवन की ज्योति है, वचन तेरा हे गुरु, अनंत जीवन है, दिव्य वचन तेरा भक्ति से सुन लूंगा, मधुर वचन तेरा दिल से मैं मानूंगा, दिव्य वचन तेरा भक्ति से सुन लूंगा, मधुर वचन तेरा दिल से मैं मानूंगा. सुम्याची कृपा मेळच्या दिसा मागता आसतना ताचे उदर आमच्या काळजान बाळगून दवरूंक सर आमचे ते साव आमचे गरजो काळजाच्या त्रेक ह्या वेळी सम्या समोर आमी दवरया. आमच्या मध्ये जल्मा दिवस आचरण करच्या सर आमच्या भाव भयणी पासत आ सम्याक आमी अर्घां दिवन तांचे पासत मागया. 70 वर्सां जल्मा दिवस हा संभ्रमता जसिंता लोबो किन्निगोळी तावनू, तशें जल्मा दिवस संभ्रमता बायरीन तावनू पीटर लोबो, ग्रेटा नाझरेत योसे तावनू, तशेंच नीना मेनेझस दुबय तावन आनी गिलबर्ट बारेटो ताल्लूर तावन 70 आनी 8 वर्सांचो जल्मा दिवस संभ्रमता आमच्या भाव भयणीक आयच्या दिसाचे सुभाश आमी फाटयता. देवाची विस्तार आशिर्वादां आज तांचेर आमी मागता. काजराचो वार्षिक दीस आज संभ्रमता सुनील आनी जेसी वालेन्शिया तावनू, तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर देवाचे आशिर्वादां आज आमी मागया. तशेंच हांगासर आमकां साबार उपकार मेळ्ळ्या पासत देवान कुटुंबांत आशिर्वाद उतरल्या पासत अर्घां दिवंक सांगलेलें आसा. मुखार तावनू नितेश कुएल्लो अर्घां दिता. तशेंच फुटाडो कुटुंबांत सर बेसांव लाभल्या पासत अर्घां दिता कार्मेन फुटाडो. तशेंच डायना आनी जेसन रॉड्रिगस राणीपुरा तांच्या जिवितांत देवान केल्या सर बरेपणा पासत अर्घां दितात. ते संगे बळोवन आमच्या जिणेन आमच्या कुटुंबांत सम्यान केल्ल्या सर बरेपणाचो उडास आमी करया. ताची कृपा देण्या पासत अर्घां दिवया. अर्घां आनी होगलाप तुका सम्या जेजू, आणि होगलाप तुका सम्या जेजू. आमची सभा त्या सावा आसात, गरजो आसात, सभारान आमकां मागोवंक सांगला, मागणे आमी बसयल्ले आसा. तांचो उडास करून ह्या वेळी तांचे पासत मागया. बऱ्या भलायके पासत मागोवंक सांगला प्रिया डिसोजा, क्लिफर्ड डिसोजा पासत मागणे विचारलेले आसा. फर्स्ट स्टेज पॅनक्रिएटीक कॅन्सर तावन ताका सुटका मेळच्या पासत. तशेंच नितीश कुएल्लो मुक्का ताच्या कुटुंबांत पासत मागोवंक सांगला. बऱ्या कुटुंबा जिविता पासत काजार जिविता पासत माटुंगा मुंबय तावनू रायन आनी वृशाली तांणी मागणे विचारले आसा. तशेंच आमच्या मदें सबार जण विविध तरांच्या पिडेंत आसात, कश्टांत आसात, दुखांत आसात, विविध तरांच्या वायटाक वळोवंक जाल्ले आसात. तांचो उडास काडून तांचे पासत मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया. प्रार्थना येसुमिया. आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सुमेस्ताचो उडास काडून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. आज प्रत्येक जावन आमी हांगासर मागता वेगस आनी लसरादो कुटुंबांत अंतरल्या उडास काडून मागणे विचारला. मायकल वेगस मागता आमी देवादीन अँट वेनेट जोसेफ केटिनच्यान कुवेट तावनू मागता आमी पुलगतींतल्यात मेळतले पासत मागणे विचारले आसा. शांती नरोन्ना आनी कुटुंब. तशेंच मागता आमी देवादीन एस.एन. पिंटो बेलतंगडी 18 वर्साचो उडास देवादीन एलिझा पिरेरा कटपाडी, देवादीन बेजोई जोसेफ केटेंजान कुवेट, देवादीन मरियन पिंटो आनी मरिया पिंटो बेंदुरू. हाचे सगळे आमच्या कुटुंबांत जाल्ल्या सुमेस्तां सम्या समोर दवरून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां येसुमिया
निरंतर प्रकाशांचे फंगोदी समाधानांत विषय घेऊन दीत आमेन. सरल्या समेश बाबार्थ्यांच्या आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विषय घेऊन दीत आमेन. समयाचे बेसाव आम्ही आता स्वीकार करूया. गीत नंबर ये 21 ये 21. भूतर तुझे ऐकूं का शेता सुम्या तुका घेऊं गावला लेता वेदी सरशी येव तुझ्या जेवणान बागेता सुम्या तुझे तया एकवटा नामा सोम्या नामान तुका जेवणा तुझ्या द्रळ कर माका. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगाच्या बाबानो भनिनो आज पवित्र सभा बगेवन तू थॉमस अक्विनास याजक आणि धर्मशास्त्री हाचें स्मरण करता. पवित्र सभेच्या संतांपैकी एक वर्तो सांत आंजाळ दोतोरू आणि कातोलीक देवशास्त्राचो कुंवर म्हणून नावाडलेलो हो वर्तो सांत जावन आसा. ताणें सांगलेली ती उतरां पवित्र एवकरिस्ता विशांत एवकरिस्ताच्या आराधनाच्या आखरेक आमी गांवचें तें गीत येद्या व्हडा सक्रामेंत आहा ताणेंच बरयलेलें आनी तो एवकरिस्ता विशांत अशें म्हणटा. पवित्र एवकरिस्त जावन आसा जेजू क्रिस्ताचें पवित्र स्थान. ह्या पवित्र स्थानांतावन वाळटा कृपेची आनी शांतीपणाची झर. ही झर आमकां शुद्ध करता, कृपेन भरता आनी शांतीपणाचें बळ वाडयता. हर एक पोटी आमी पवित्र मिसाच्या बलिदानाक येता आसतना आमच्या जिवितांत जेजुएंस करूंक आशेता. ताच्या कृपेन तो आमकां भरूंक आशेता, आमकां शुद्ध करूंक आशेता. शांतीपणाचें बळ आमचें तें वाडोवंक धराळ मोपान ताची दैवीक सकत आमकां दिवंक तो आशेता. सोम्यान कितें आमकां दिवचें आसा तें आमी जोडच्याक आमची काळजां मनां आतां आमी आयतीं करया. आमची पातकां वळखून बुक्सांनी मागून सांगाता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बगेव सदांच सांगफार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर.
सोमिया काकुतकर सोमिया काकुतकर प्रार्थुया. सर्व जाणार आनी मोगाळ बापा, भगवंत तोमासाक तुवें क्रिस्ती संपूर्णयेचे आनी दैवीक जनवाय जोडच्या उर्बेन पेटयलोय. ताची शिकवणूक सारकी समजून घेवंक आनी ताचे देखी बरी जिनयेचो पाटलाव करूंक तुजी दराळ कृपा आमकां दी. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जियेता आनी राजवोर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. साम्युएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वाचप. पूण ते रातीं सर्वेस्पराचें उतर नातानाक आयलें. वोस आनी म्हज्या सेवका दाविदाक सांग, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, म्हाका रावोंक तूं एक घर बांदूंक सोदताय. हांवें इस्रायलितां इजिप्तांतलीं भायर काडलीं, त्या दिसा सावन आज पर्यंत हांव केन्नाच एका घरांत रावोंक ना. बगार एका थांबांत रावून हांव भोंवत आसां. हांव इस्रायलितां सवें 6 जाग्यांनी भोंवतालो तेन्ना म्हजे परजे इस्रायेलाक गोवळ्या परी सोलोवंक हांवें नेमलेल्या न्यायकर्ता मदल्या कोणा कडेन हांवें केन्ना तरी अशें विचारलां, देवदार रुकाडाचें मंदीर म्हाका तुमी कित्याक बांदूंक ना. देखून आतां म्हज्या सेवका दाविदाक अशें सांग, दरबाराचो सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तूं सरावाच्या मैदानार बकऱ्या फाटल्यान वेतलोय तेन्ना हांवें तुका म्हजे परजे इस्रायलाचो पुडारी करूंक थंयचो काडून हाडलो. तूं गेलोय त्या 6 जाग्यांनी हांव तुजे सवें आसलो आनी हांवें तुज्या 6 दुस्मानांचो तुज्या दोळ्या मुखार नाश केलो. पृथ्वेच्या महान पुरुशांच्या नांवा परी हांव तुजें नांव प्रसिद्ध करतलो. इस्रायल म्हजे परजेक हांव एक जागो दितलो. हांव तिका थंय रोयतलो, ती थंय वस्ती करतली आनी कोणूच तिका परतून त्रास दिवचो ना. आदल्या काळार म्हणजे हांवें म्हजे परजे इस्रायलाचेर न्यायकर्त्यांक नेमले त्या काळांत खोटे मनीस तांकां त्रास दितले, तशें फुडें तें दिवचें ना. तुज्या 6 दुस्मानांक पयस करून हांव तुका विशेव दितलो. तूं भायर सर्वेस्पर तुका एक घराणें बांदतलो म्हूण तो तुका आतां परगडता. तुजे दीस बरोवन तूं तुज्या पुर्वजां सवें विशेव घेतलोय तेन्ना तुज्या संततींतल्या तुज्या कुडींतलो उत्पन्न जातल्या एकल्याक हांव तुज्या जाग्यार नेमतलो आनी ताची राजवटकी थीर सांबाळटलो. तो म्हज्या नांवाक एक मंदीर बांदतलो आनी हांव ताचें सिंहासन थीर सांबाळटलो. हांव ताचो बापूय जातलो आनी तो म्हजो पूत जातलो. तो गुन्यांव करीत जाल्यार मनीस वापरता त्या बडयेन आनी मनीस दिता त्या मारांनी हांव ताका शिक्षा लायतलो. तरी पूण तुजे मुखार हांवें पयस केलो त्या सावला वयलो म्हजो विस्वासी मोग हांवें काडलो तशें ताचे वयलो हांव तो काडचो ना. तुजें घराणें आनी तुजें राज म्हजे मुखार सदांच स्थिर उरतलीं आनी तुजें सिंहासन ससनाक तगतलें. नातानान ही सगळीं उतरां आनी हें सगळें दर्शन दाविदाक सांगलें. देवाचें उतरें. देवाचे बळोपकार. श्लोक. म्हजी दयाळाय ताका सदांच दाखयतलो. म्हजी दयाळाय ताका सदांच दाखयतलो. हांवें विंचून काडलेल्या सवें हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सपूत दिला. तुजी संत ससनाक स्थापीत करतलो. सदां सर्वदा बाळटा तसलें सिंहासन तुका दितलो. श्लोक. म्हजी दयाळाय ताका सदांच दाखयतलो. तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव, म्हज्या बाच्यावेचें खडप आनी हांव ताका म्हजो मलगडो पूत करतलो. संवसाराच्या राजा मदें भोव उंच उबारतलो. श्लोक.
म्हजी दयाळाय ताका सदांच दाखयतलो. सदांकाल म्हजें बळेंपण हांव दाखयतलो. म्हज्या सल्ल्यान ताका विस्वासी रावतलो. ताची संत सदांकाल हांव सांबाळटलो. ताचें सिंहासन मळब आसासर उरतलें. श्लोक. म्हजी दयाळाय ताका सदांच दाखयतलो. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. बी म्हळ्यार देवाचें उतर आनी क्रिस्त एक ओंपी. जाका तो मेळटा तो ससनाक बाळटा. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. समर्खा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सम्या. परत्यान सरोवराच्या वेळे जेजू शिकोवन दिवंक लागलो. ताचे भोंवतणी वडेक लोकांचो जमो एकठांय जाल्लो आसता तो उदकांत आसलेले एक मचव्या सोडून बसलो. लोकांचो जमो उदकाची देख पर्यंत तडी रावलो. तेदवा ताणें तांकां सभार संगती ओंपाऱ्यांनी शिकयल्यो आनी आपल्या शिकोवणेंत ताणें म्हळें, आयका, एक ओंपी ओंपूंक बायसन गेलो. तो ओंपता आसतना थोडें भी मेरेर पडलें आनी सुकट्यांनी येवन तें खेलें. हेर थोडें सड माती नातेला खडपी सुवातेर पडलें. हांगा वयला सार माती आसलेल्या वरवीं तें बेगीन किरलालें. पूण सूर्य उदेंवन येताच तें करपालें आनी ताका पाळां फुटोवंक ना देखून तें सुकून गेलें. हेर थोडें कांट्या झाडकुटा मदें पडलें आनी कांट्या झाडां वाडटना ताणें ताका चिडून मारलें. अशें ताणें फळू दिलें ना. हेर थोडें बरे सुवातेर पडलें. थंय तें किरलालें, वाडलें आनी फळ दिवंक पावलें. थोडें 30 वांट्यान, थोडें 60, थोडें 100. शकितो म्हणालो, आयकूंक कान आसात तो आयकूं. उपरांत जेजू एकलो आसतना 12 जाणां सोबे ताच्या संगातास आसलेल्यांनी त्या वेपारीचो विवर कितें म्हूण विचारलें. जेजून तांकां जाप दिली, देवाच्या राजाचो गुटू तुमकां उक्तो केला. पूण कोण भायर आसात तांकां सगळीं शिकोवन वेपाऱ्यांनी दिल्या. अशें तांणी पळयल्यारय तांकां दिसचें ना, तांणी आयकल्यारय तांकां समजोवचें ना. नंतर म्हजे तें ती फाटीं परते ती आनी तांच्या पातकांचे बॉक्सांनी जोडटी. उपरांत जेजून तांचे लागीं म्हळें, हे वेपारीचो अर्थ तुमकां समजना मू? कशें तर असल्यो हेरसर वेपारी तुमी समजतल्यात? ओंपी कितें वमता तें देवाचें उतर. मेरेर पडलेल्या बिया बरी जावन आसात ते हे. तांणी उतर आयकतच सैतान येता आनी तांच्या अंतस्करणांत वंपलां तें तो काडून व्हरता. तशेंच कडपी सुवातेर पडलेल्या बिया बरी जावन आसात ते हे. देवाचें उतर आयकतच ते संतोशान घेतात ते. पूण तांचे तें पाळ रोमानांतले वरवीं थोड्याच काळाक ते बाळटात. उतरा पासत कश्ट दोगदोनी उठत जाल्यार ते घडयेन धंडळटात. कांट्या झाडां मदें पडलेल्या बिया बरी आसात ते हे. ते देवाचें उतर आयकतात, पूण संवसाराच्या राठावळींनी आनी धनाच्या बुलीन आनी स्वार्थान देवाचें उतर तांचे तें चिरडाता आनी फळावीन जाता. शेकी बऱ्या धरणीर पडलेल्या बिया बरी जावन आसात ते हे. ते देवाचें उतर आयकून ते मानून घेतात आनी फळ दितात. एकलो 30 वांट्यांनी, एकलो 60 आनी एकलो 100. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. शुभाच्या उतरा वरवीं बक्षूं पातकां आमची वाडो पवार्थ आमचो. क्रिस्ततय म्हज्या मोगाच्या बाबानो भयणीनो, ओंपुल्ले बी बऱ्या सुवातेर पडल्यार मात्र फळ दिता. तर देवाचें उतर उक्त्या मनान आनी नितळ काळजान स्विकार केले शिवाय आमच्या जिवितांत तें फळादीक जायना म्हणून आज जेजू आमकां सांगता. कसले संगती आमच्या जिवितांत देवाचें उतर फळादीक करूंक सोडिनात म्हणूनय आयच्या वपारेंत जेजून आमकां सांगलां. आनी थंयसर आमी आयकले 3 संगती देवाचें उतर आमच्या जिवितांत
फळादी करूंक सोडिनात. पयलें जावन आसा ती कडपी सुवात, कडपात आसलें काळीज, धारून काळीज. हांव म्हजें म्हाका म्हणलें तसलें चिंतपाचें तें काळीज देवाचें उतर आमच्या जिवितांत फळादाक जावंक सोडिना. दुसरें जेजून आमकां सांगलां खांट्या जडकुटा मदें पडिल्लें भी म्हणून, म्हणजे आमच्या जिवितांत आसची ती सबार नकारात्मक चिंतपां. नकारात्मक चिंताप आमच्या जिवितांत आमचो बरवसो अस्कत करता. बरवसो क्रमेन नाश जावंक कारण जाता. देवाचें उतर, बरवसाचें उतर, उजवाडाचें उतर फळादीक जायना. आनी तिसरें जेजून आमकां सांगलेलें जावन आसा मेरे पडिल्लें बी, म्हणजे आमच्या जिवितांत आसचो तो अशीर मनोभाव, नॅरो मायंडेडनेस म्हणटा आमी, अशीर मनोभाव आमच्या जिवितांत आमचें काळीज मोन आमकां उक्तें करूंक सोडिना. देवाच्या उतरांक किर्लोवंक आनी वाडोवंक कितें सकट अडखळी आमच्या जिवितांत आसात ते आमी आज सोम्या समोर दवरया. हो उंडो आनी वायनत आमी भेटयत आसतना सकट आमचें अस्कत काय उणेपण सोम्याक आमी भेटया. सोम्या तुजें उतर आमच्या काळजांत हांवें सदांच बाळगून दवरूंक तुजी कृपा म्हाका दी म्हणून आज सोम्या लागीं आमी मागया. गीत नंबर C8 C8. कमी कडू सोम्या आमी वेदी सशी जमल्या आमकां समी वेजू संगी धनिया तुका समर्पिता. गोवा बुंडो ताका सोरो गुर्तामच्या कशवावरासो स्वीकार कर सोम्या बेसांव घाल धनिया पवित कर वावरामसो. म्हज्या बाबांनो भयणीनो, आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवें आमच्या सर तसाव आनी आमच्या गरजा सोवें सर पदवेदा देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां आमी मागया. आमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र दावा सर्विसपूर म्हणून घे. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा भगेवन थॉमस आक्विनाच्या परबे दिसा कुशेन आमी तुका हो यज्ञ समर्पिताव. ताची शिकोवन घेवन एका ताळ्यान आमी तुका वाखणताव आनी आमकांच आनी आमचे स तुका समर्पण दिताव. हे आमचें समर्पण तूं स्विकार कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सगळें आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सरस प्रार्थना उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदरा आनी ससनाच्या देवा, सर्व कळे आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मग येवन तूं थॉमस आक्विनास तुज्या भक्ताच्या मनाक आज ही परब संभ्रमूंक तुज्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवन जिवीत आमकां धैर्य दिता. ताची शिकोवन आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूता आनी भक्ता संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. सर्गानी संसार भला तुझ्या वैभवात सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. देवा आमच्या बापा, तूं भोव पवित्र आनी आमचे तें तूं भोव मोगाळ देखून तुजे ते आमचे उपकारी मोन दाखोवंक वो उंडो आनी दाकाचो वायन तुजे मुखार आमी हाडटाव आनी आमच्या देण्याचेर तुजो पवित्र आत्मो धाड म्हूण आमी मागताव.
तस पवित्र आत्मो ही आमची देणी तुझ्या पुता जेजूची कूड आनी रगत करून आमकां दिव. आपल्या मरणाचे आदले राती जेजू आपल्या शिसांक घेवन जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स, नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. Pavartaso gut purgatuya. Somi Jesu melo, somi Jesu melo, somi Jesu जीवन झाला. ओ pavartaso gut आमी परगटाव जेजू नव्या येतलो. बापा जेजून आमकां करूंक सांगलां तें सतां आमी करताव. ताच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो उडास करून आमचे पासत कुर्सार खेळायलेली ताची कूड आनी कुर्सार वारयलेलें ताचें रगत तुका आमी भेटयताव. बापा जेजू आमकां तुजेशी पावयता. ताचे बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे. तूं आमचो मोग करताय देखून तुज्या जेवणांत वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तर ह्या जेवणार तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमकां दितना तुज्या पवित्र आत्म्याच्या संतोशान आमची काळजां भर. बापा तुज्या खंयच्याच भुरग्यांक तूं विसरनाय देखून आमी मोग करता तांकां भोव करून लियाव सौदव आमच्या भगिवन बापाक, पिटर पौल आमच्या गवळी बापांक, हेरा सोमेस तुज्या गवळ्यांक आनी मनियाऱ्यांक सांबाळ म्हूण आमी मागताव. आमच्या मेल्ल्या ल्हाना आनी व्हडांक तुज्या सर्गींच्या सुखांत घे म्हूण आमी विश्वासान परताव. कश्टा दुखींक संपोडलेल्या सोमेस्तांची दया कर. देसा देशांनी आसलेल्या आमच्या क्रिस्ती बाबा भयणींक आनी संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक तुका वळखूंक, तुजो मोग करूंक आनी शांतीन जियोंक कृपा दी. बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां दाखयलाय तो मोग वळखून आमी अजाप जाताव आनी तुका आमी वाखणताव. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदना आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. देवाचें उतर सदांच आमच्या काळजांत जगोवन दवरून सोम्याक आमी महिमा दिवच्या पासत सोम्यान शिकयल्ल्या मागण्या मुखांत सर्गींच्या बापाचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिताव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलें विघ्नांतलें अनुवरांतलें कितें आमकां तुजे तावन तुज्या उतरां तावन पयस व्हरता त्या सर सक्त्यांतले संदर्भांतले आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्तकाय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्या रजवळखी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर हे कुटुंब जावं जमलेले आमकां सांगताय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर
आनी तुजें उतर आमच्या काळजांत सदांच जगोवन दवरून तुका महिमा दिवन जिवंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाले. तुज्या कुशे प्रमाणे आम्हा समेस्तांक शांती समाधान देन एकवटान सांबाळ जो जेथाय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सभे आसो. मग असो एकवटाचो गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेका पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूद कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूद कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शिडी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुझे कूड आनी रगत आमी शेकवेता आमचे ते जरते आनी ख्यास्ताडी न जावं पूण आमच्या आत्म्या कुडीक मतीक भलायकी आनी वकास जावं. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पासोत संवसार येवन कुर्सार मरोवन आमकां जिवीत दिल्लो. आमचे संगी सदांच रावून आमकां सोलोवन वरसो. इस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेंत एकवटान रावचे आमी सुभागी. सोम्या त्यो म्हणजे देवचे म्हाका फावना पूण दिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. गीत नंबर D21 D21. ये मुझ्या काळजां ये मुझ्या काळजां जेजू सडवोंदारा. ये मुझ्या काळजां तानी बिडार थंयसर कर जेजू सडवोंदारा. विश्वासाने शानो कारभारी घरांत असलेल्यांक वेळार गोवांचे माप मेजून दिवंक तनयान ताका आपल्या घराब्याचेर अधिकार दिला. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा जेजू आमचो जिवो उंडो ताचे वरवीं तूं आमकां पोसताय. तोच आमचो गुरू ताचे शीस आमकां करून तो शिकयता ते सगळें सत आमच्या जिणयेन मानून घेवंक आनी पितेमोगाच्या करण्यानी ते पाळूंक आमकां कृपा दी म्हूण भगिवन तोमास आक्वेसनाच्या ह्या परबे दिसा आमी तुजे लागीं विश्वासान मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वसोन याद क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बड उपकार. म्हण गीत नंबर E18 E18. उपकारी काळजान दिनवाशी मोन सोम्या अर्गां दिव्या. देण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत वर्त्या उपकार तासो बाबुड्या. दयेन आमचे थंय सोम्या आयला. येण्या तुज्या आमकां दादोस केला. सर्गी कानान आमचें पोशण केलां. मोगान तुज्या आमकां एक केला. मोगाळ पुता सोबे आमकां मोरी आशीर्वाद दी आमकां. भगवान पुरुषाचे कृपे निरमकां आमचे देवा आमचे दिसपरांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.